बापाचे, पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. सर्गाचे राणी उल्हास पाव. हालेलुया. हालेलुया. Kita zakatu wawo fawzalli. हालेलुया. तो आपने संगले बरी जुवान सला. हालेलुया. आमा पासो देवाला की माग. हालेलुया. संतोषांनी उल्हास पाव ओंकार मरिये. हालेलुया. कित्या सोमी खरस जीवन झाला. हालेलुया. माग्या ये देवा मागे तुझा देवा पुत्र आमच्या तुझ्या सोमी पिता जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोष संसार सांगून संत दया केली. दया केली. ताचे माये ओंकार मरी शासनाच्या जिनी शासनाच्या जिनी समका लाभसत कर मनामी मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्यामरी पाता आमेन. महिमा बापा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्या. जसे आधी तसं आता आणि सदा सर्वदा. महिमा बापा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्या. जसे आधी तसं आता आणि सदा सर्वदा. महिमा बापा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्या. जसे आधी तसं आता आणि सदा सर्वदा. देवा गेल्या भडव्या मुझ्या सगळ्यांच्या दयेन मका दिला तबेन म्हणजे मोत जोडा मका राग संभाळ आणि सलाई आमेन. शासना सोविष्य दितांचा येसुम्या आणि निरंतर प्रकाशांच्या कंपनी समाधान विषय करत आमेन. आमचे बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राहसम खय, तुझी कुशी सरकार सत्ता तसेच या संसारान जाव. आमचं दिसपडतो आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या मुक्षिता तसे आमचे नमान मरिये कृपेन भरले समे तुझ्या सगळ्या असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाचे विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझ्या सगळ्या असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाचे विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझ्या सगळ्या असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. जसे आधी तसं आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. एक घडी बोर आमचे डोळे आमचे दांत्या या सकाळच्या वेळा दोन्ही हात आमच्या काळजाचे डोवर्या. Isaiah chapter 44 verse 2. सर्वेस्परान तुका रचला, आवेच्या गर्भान तुका आकारला, तो तुका आधार दिता, तो सर्वेस्पोर अशे म्हणता. याकोबा मुझ्या सेवका हांवें विंचून काडल्या जे शुरूना भियेनाका. कित्याक तान येल्ले धरणीर हांव उदाक वतलो आनी सुखे भुंयचेर उदकाचे व्हाळ. हांव तुझे संततेचेर म्हजो आत्मो वतलो आनी तुझ्या भुरग्यांचेर म्हजो आशीर्वाद. हांव तुझे संततेचेर म्हजो आत्मो वतलो आणि तुझ्या भुरग्यांचेर म्हजो आशीर्वाद. आमचो उजवा हात आमी वयर उबारया. आज हे उतर आमी क्लेम करून मागया. सोम्यान मुळा सोम्याची बसावणी ही हांव तुझे संततेचेर म्हजो आत्मो वतलो आणि तुझ्या भुरग्यांचेर म्हजो आशीर्वाद. आज तो आशीर्वाद आमचेर देवून येवं दी. आज आमची भुरगीं तो आशीर्वादा अनुभव करून दी.
आज तो सर्वेस्पराचो आत्मो जो मोइसेक चलयलो, जोशुआक चलयलो, एलियाक चलयलो, एलिशाक चलयलो, साऊल रायाक चलयलो, दावीद रायाक चलयलो, तसो आत्मो आज आमचेर देवान येवं दी. तसो आत्मो जो बेजोड जाल्ल्या शिसांक धैर्यान भरलो, जेजू खातीर मरूंक सैत तयार केलो, तो आत्मो आज तो आत्मो आमचेर हर एकल्यांचेर देवून येवं दी. या सकाळच्या वेळा, या सोमाराच्या दिसा आमच्या भुरग्यांचेर ताची आशीर्वादा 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 देवून येवं दी. त्या देखून हे उतर हांगा रिपीट करया. आयजाया 44:3 हांव तुजे संततीचेर म्हजो आत्मो वतलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशीर्वाद. हे उतर आमी 5 फावटी घट्ट तळ्यान रिपीट करया. हांव तुजे संततीचेर म्हजो आत्मो वतलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशीर्वाद. हांव तुजे संततीचेर म्हजो आत्मो वतलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशीर्वाद. हांव तुज्या संततीचेर म्हजो आत्मो वतलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो हांव तुजे संततीचेर म्हजो आत्मो वतलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशीर्वाद. आज आमच्या जिवितांत कितल्यो अडखळ्यो आसात, कितल्या जाग्यांनी आमी स्टक जाल्या, कितल्या जाणांची विजा स्टक जाल्या, कितल्या जाणांचे काम स्टक जाला. मुखार कितें करी जाय कळटेत ना. वाट कितें सोम्या हांवें कितें करीचे, खंय मुखार कशें वचचें, सगळी दारां बंद जाल्ल्या बरें दिसता आसात. सगळी दारां बंद जाल्ल्या बरें दिसता आसा. खंयच वाट कळटेत ना. कोणी सांगल्यार आमकां भें दिसता, गांवचे ते आसा. आज कितले जाणां असला प्रॉब्लेमान सांपडल्यात. आज विशेषरान Psalm 18:28 सर्वेस्परा तुंस म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड सांगयता. Psalm 18:28 सर्वेस्परा तुंस म्हजो दिवो. आज सांगया जेजू, जेजू तूच म्हजो दिवो, जेजू तूच म्हजो दिवो, तूं म्हजो देव. जेजू हांव काळोखांत आसा, जेजू हांव अंधकारान सस्पोन आसा. जेजू म्हाका ह्या काळोखान भायर काड सोम्या. जेजू म्हाका वाट कळटेत ना, हांवें कितें करीचे कळटेत ना. हांवें कोणा लागीं सलाह विचारची सोम्या, तुका सोडल्या. सोम्या तुजे लागीं हांव आज सलाह विचारता. हांवें कितें करीचे, हांवें कितें करीचे सोम्या. जेजू तुवें सांगलाय तूं म्हाका उलो माग आनी हांव तुका जाप दिता म्हणून तुवें सांगलाय जेजू. आज तुका उलो मारता. आज म्हाका ह्या अडचणेंतल्यान भायर काड सोम्या. सर्वेस्परा तुंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड सांगयता. हे उतर आमी सांगात म्हणून 5 फावटी क्लेम कर मागता आसतना विश्वास ह्या उतरांची सकत ह्या घडये आमचेर वाळून येते आसा. ह्या उतरांची सकत आमकां हर एकल्याक कवर करते आसा. ह्या उतरांची सकत जेन्ना आमी हे उतर क्लेम करता, सोम्याचो उजवाड आमचेर फांगतलो आनी सोम्याचो उजवाड आमचे भितर आसलो काळोख धांवडायतलो. कित्याक हे देवाचे उतर, देवाचे सत्तेन बरयले, देवाच्या जिवान बरयले. देवाचे उतर सांगता, ताचे उतर आत्म्यान बरयले जावन आसा. आत्म्यान बरयले जावन आसा. ताचे उतर जीव असले जावन आसा. त्या देखून हे उतर सांगता म्हणून 5 फावटी क्लेम करया. Psalm 18:28
सर्वेस्परा तुस मुझो दिवो मुझो तो Para देव tus तुझ्या musos Divo, काळोखान musos Divo, उजवाड tuja फंकयता kaalokan uzwad सर्वेस्परा fankita. तुस मुझो Tus दिवो musos मुझो देव तुझ्या Divo, tuja काळोखान kaalokan उजवाड uzwad फंकयता fankita. सर्वेस्परा Surespara तुस tus मुझो दिवो musos मुझो Divo, देव muzo तुझ्या Divo, tuja काळोखान kaalokan उजवाड uzwad फंकयता fankita. सर्वेस्परा Surespara तुस मुझो tus दिवो मुझो देव muzo तुझ्या Divo, muja काळोखान उजवाड kaalokan फंकयता uzwad fankita. सर्वेस्परा तुस Surespara मुझो tus दिवो muzo Divo, मुझो muja तुझ्या kaalokan uzwad काळोखान fankita. फंकयता Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ria, ria, shiara, la, bara, shira, bara, di, bara, shira, bara, di, gira, bara, di, bara, shira, la, bara, bara. Ria, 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 ria,
hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. our God, Jesus, God, Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, Jesus, Jesus, hallelujah, suti hallelujah, Jesus, suti Jesus, suti Jesus. hallelujah, Somia hallelujah, Jesus, wafankai somia tuzo uzwan. Fankai somia tuzo uzwan. hallelujah, Malaki 3:20. hallelujah, Nito so hallelujah, suryo. hallelujah, Nito so hallelujah, suryo. hallelujah, Fankai tala hallelujah, somia. hallelujah, Niti so hallelujah. uzwan. Fankai Jesus, tala somia. Jesus, Niti Jesus, so uzwan. Jesus, Fankai Jesus, somia. Jesus, Uzwan. Jesus, Fankai Jesus, Jesus, Hallelujah, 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 Jesus. hallelujah, ria, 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 Hallelujah, ria. hallelujah, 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 ria, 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 hallelujah, ria, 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 ria. hallelujah, Hallelujah, hallelujah. ria, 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 Hallelujah, ria, ria, hallelujah, ria, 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 hallelujah, ria, ria, hallelujah, ria, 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 hallelujah, ria, ria, hallelujah, ria, ria, ria. hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Our God, hallelujah, our hallelujah, God, hallelujah, our God is hallelujah, Radha hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Katasavanat, Jesus, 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 Katasanat, Jesus, Jesus, Kataso, Jesus, Jesus. hallelujah, Suti, hallelujah, suti, suti, hallelujah, suti, hallelujah, suti, suti, hallelujah, suti, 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 hallelujah, suti, suti, hallelujah, suti, hallelujah, suti. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. our God, our God, Hallelujah, our God, hallelujah, praise hallelujah, our God, hallelujah, God, hallelujah, just hallelujah, stick hallelujah. it, just my mouth, just Jesu, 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 Ant Jesu, जी पदवी देवर. Katasavanat, हरिया का तुझ्या Katasavanat, बुरग्यांचे तुझी पदवी देवर. या Katasavanat, मागण्या का तुला हरिया का तुझ्या बुरग्यांचे Katasavanat, तुझी सकत Sanat, देवर येऊन दे. या Sanat, मागण्या राई का तुला hallelujah. हरिया का या मागण्याचे तुझी तुला Hallelujah, हरिया का hallelujah, समय ते hallelujah, सकत दे. hallelujah, देव hallelujah, येसम्या, hallelujah, देव येसम्या तुझे hallelujah, कृपा देव येसम्या तुझे hallelujah, सकत देव hallelujah, येसम्या हरिया के अंग करू दे सम्या. हालेलुया, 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 रिया, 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 रिया. रिया, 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 hallelujah, रिया, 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 hallelujah, रिया, रिया, hallelujah, रिया, hallelujah, रिया, रिया, hallelujah, रिया, रिया, hallelujah, रिया, hallelujah, रिया, रिया, hallelujah, रिया, रिया, hallelujah. रिया, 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 रिया. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Stuti, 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 stuti. Hallelujah, Hallelujah, ria, ria, hallelujah, shiara la bara bara, shibara bara bara, dibara, shira bara, digira hallelujah, bara. hallelujah, Liara, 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 liara. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. जसूचे hallelujah. सकत पण येते सा. Jesus, Jesus, चे Jesus, सकत Jesus, त्याकडे Jesus, कावर Jesus, करते सा. Jesus, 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 याकडे Jesus, कावर Jesus. करते Our सा. God, कावर our God, करते सा. our याकडे तुझे God, काळी जेजू आपण सा. तुझ्या our God, काळजात असलो our भार God, याकडे देव येते सा. our तुझ्या God, our काळजात God, भार our असलो God, जेजू त्याकडे देव येते सा. our God, Hallelujah, ria, Mount ria, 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 Katishwararam, ria, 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 Katishwanda, ria, ria. Katishwansana. Shila Hallelujah, bara digira hallelujah, bara dibara hallelujah, shila bara hallelujah, digira bara hallelujah, dibara hallelujah, dibara hallelujah, dibara hallelujah, dibara. hallelujah, Rudi, hallelujah, Rudi, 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 hallelujah, Rudi, Rudi, hallelujah, Rudi, hallelujah, Rudi. hallelujah, Rudi, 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 hallelujah, Rudi, Rudi, hallelujah, Rudi, Rudi, hallelujah, Rudi. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, hallelujah, Jesu, hallelujah, Jesu, hallelujah, Jesu, hallelujah, Jesu, hallelujah, Jesu, Jesus, Jesus, Jesu, Jesus, Jesu, Jesus, Jesus. Jesu, Jesus, Jesu, Jesus, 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 Jesu, Jesus, Jesu, Jesus, Jesus, Jesu, Jesus, Jesu, Jesus, Jesus, Jesu, Jesus, Jesu, Jesus, Jesu, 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 Jesu आपण असा Jesu, Jesu, Jesuच्या नावाचे सकत वाढून येते असा Jesuच्या नावाचे सकत वाढून येते असा Jesu, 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 पदवी पदवी Jesu, Hallelujah, hallelujah, पदवी Jesu, hallelujah, Jesu. hallelujah, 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 hallelujah. संगता मिळून येऊ तर क्लेम कर माग्या या मागण्याच्या सुरुवात आहे या पहिल्या कणान क्लेम कर माग्या या घडी लेफ्ट खांदाचेर गांठीक दुख असले जेजू या घड्या आपण नसत त्या व्यक्तीक येऊ तर दोन्ही हात वयर उभार क्लेम करया
आम्ही हरी एकल्याने सोम्याचे आशीर्वाद आईच्या समोराच्या दिसा अनुभव करेचे. हरी एकले आम्ही गेल्या जाग्यात त्या सोम्याची आशीर्वाद वळून येऊ दे, वळून येऊ दे. आम्ही गेल्या जाग्यार सोमिताची आशीर्वाद पावसा रूपा देऊ दे, पावसा बरी आशीर्वाद देवान येऊ दे. सर्गीच्या राजाची दारा उघड आशीर्वाद वळून येऊ दे. हरी एकल्यांचेर वळून येऊ दे म्हणून सांगत आहे. म्हणून हे उत्तर 5 पटी रिपीट करूया. नंबर 6:24-26. नंबर सर्वेस पर तुका आशीर्वाद दी आणि तुका आशीर्वाद सांभाळून परस्पर आपल्या मुखामुळे प्रकाश सर्वेस पर आपल्या मुखामुळे तुका दाखवून आणि तुका शांती देऊ. 6:24-26. सर्वेस पर तुका आशीर्वाद दी आणि तुका सांभाळून सर्वेस पर आपल्या मुखामुळे तुका दाखवू आणि तुका शांती देऊ. नंबर 6:26. सर्वेस पर तुका आशीर्वाद दी आणि तुका सांभाळून सर्वेस पर आपल्या मुखामुळे तुका आपल्या सर्वेस पर आपल्या मुखामुळे तुका दाखवू आणि तुका शांती देऊ. नंबर 6:24-26. सर्वेस पर आपल्या मुखामुळे तुका दाखवू आणि तुका शांती देऊ. नंबर 6:24-26. तुका आशीर्वाद सर्वेस पर आपल्या मुखामुळे सर्वेस पर आपल्या मुखामुळे तुका दाखवू आणि तुका शांती देऊ. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सवय असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची मयोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सवय असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची मयोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सवय असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची मयोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Isaiah chapter 14 verse 30. Isaiah 14:30. मुझ्या सर्वच्या मैदानांचेर दुबळी सरतली आणि गरजेवंता सुरक्षित आड पडतली, पूण तुझे पाठ हांव भुकेन मरोशे करतलो. मुझ्या सर्वच्या मैदानाचेर दुबळी सरतली आणि गरजेवंता सुरक्षित आड पडतली. आज विशेष तरान या काळात समर्पण देऊन माग्या. कितले जण काम नसना कष्ट नसतात. आज विशेष तरान मेलरॉय म्हणल्या भावात समर्पण देऊया, लाविटा म्हणल्या बहिणी समर्पण द्या, आजकाल म्हणल्या भावात समर्पण देऊया. आज कितले जण पियाराक राखून असतात परगावांत कॅनडा, US, UK, कुवेट वेगळ जाय कितले जण काम नसताना असतात. सुमार टेम्पा जाऊन काम नसताना असतात. आज फेडअप जाऊन गेल्यात, सिवी घाल थकून गेल्यात. कितल्या जणांनी सांगला हांव जॉब कर दिता, हांव जॉब कर दिता, पण कहीं तावनी आज कितें वाटूक ते जायना. साम चॅप्टर 121:2. आज आमकां कितले जणांनी सांगला जावंक बरो त्या कंपनीच्या व्हडल्या पोझिशन आसले जावंक पुरो, पूण मोगाच्या भावा आणि म्हज्या मोगाच्या भयणी आदार येवचो सर्वेस परात थावन मात्र सौम्यान ते दिल्यार मात्र ते जाता. त्या देखून आम्ही सौम्याक उलो मारया, आम्ही ताचे उत्तर क्लेम करया, आम्ही ताचे लागी मागया. तो खंडी जावन दिता. आज आमच्या जिवितांत आम्ही बघूंक बरो लेट जालो मेळटेत ना. सकाळीच्या मागण्यात ब्रदर प्रकाशच्या म्हणण्यात ब्रदर प्रकाशन बरे करून एक्सप्लेन केले कशे येल्ली ह्या प्रवाद्याक कशे कावळ्या मुखांतर देवान इल्ले जेवण आणले. तितल्यातच
देवान ताका पळसोवनागी आज तो सोमी आमकां पळसूंक सकनागी आमकां पळसता तो सोमी आमकां पळसता तो सोमी तो सर्वेस्पर आज ताचेर बरोबर सो दवरन हे उतर सांगाता म्हणून कितले जाणां काम नासतना क्वेश्चन आसात तांकां हर एकला समर्पण दिवन हे उतर सांगाता म्हणून 5 फावटी रिपीट करया. Isaiah 44:3 तानेले धरणी का आणि सुखे भुंयचेर उदकाचे व्हाळ हांव तुजे संततीचेर म्हजो आत्मो तुझ्या भुरग्यांचेर म्हजो आशीर्वाद. Isaiah 44:3 कित्याक तानेले धरणी हांव उदकाक ओतलो आणि सुखे भुंयचेर उदकाचे व्हाळ हांव तुजे संततीचेर म्हजो आत्मो ओतलो आणि तुझ्या भुरग्यांचेर म्हजो आशीर्वाद. Isaiah 44:4 कित्याक तानेले धरणी हांव उदकाक ओतलो आणि सुखे भुंयचेर उदकाचे व्हाळ हांव तुजे संततीचेर म्हजो आशीर्वाद ओतलो आणि तुझ्या भुरग्यांचेर म्हजो आशीर्वाद. Isaiah 44:3 कित्याक तानेले धरणी हांव उदकाक आणि सुखे भुंयचेर उदकाचे व्हाळ हांव तुजे संततीचेर म्हजो आत्मो ओतलो आणि तुझ्या भुरग्यांचेर म्हजो आशीर्वाद. Isaiah 44:4 कित्याक तानेले धरणी हांव उदकाक ओतलो आणि सुखे भुंयचेर उदकाचे व्हाळ हांव तुजे संततीचेर म्हजो आत्मो ओतलो आणि तुझ्या भुरग्यांचेर म्हजो आशीर्वाद. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सवय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची मरिये माया देवाची आमच्या माया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सवय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माया आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सवय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माया देवाची खातीर विनंती विनंती कर कर आता आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Isaiah 66:2 पूण खालत्या आणि दुखेस्त आत्म्याच्या मनशाचेर मुजा उतरा मुखार थरथरतल्या मनशाचेर हांव म्हजी नदर घालता. पूण खालत्या आणि दुखेस्त आत्म्याच्या मनशाचेर म्हज्या उतरा मुखार थरथरतल्या मनशाचेर हांव म्हजी नदर घालता. हांव म्हजी नदर घालता. आज कितले जाणां कोर्टाचे केस विजाचे समस्ये कितले जाणांचेर लॉयरान एम्प्लॉयरान केस गेल्या कितले जाणांचेर कोर्ट फिर्याद गेला कोर्ट केस गेल्या. आज विशेष समय समर्पण दिवया. जाग्याचे अडचणी जाग्या खातीर कॉन्फ्लिक्ट चलून आसा पण कितें फर्जरी करून जागो भितर गेला भाड्याक घर दिले भाडोत्री घर संगतीत ना विशेष तरान समर्पण दिवन मागया. विशेष तरान समर्पण दिवन मागया. या घडये एकडे बणीचे बांडोचे जे कितें जाग्याचे इश्यूज आसात सगळे सोम्याच्या समर्पण दिवया. त्या प्रॉपर्टीन इन्वॉल्व असले हर एकल्यांक सोम्याच्या तान भेटो दिवन मागया. येताना जाग्याच्या वाट्या खातीर आज ट्राय करण्यासाठी कोण वाट देतात ना जाग्याचे फेन्साचे समस्ये विशेष सोम्याच्या तान भेटून देऊया. दोघा जणा भाऊ त्यांचे विजाचे फायनल इंडेमनिटीचे इश्यूज असतात सोम्याच्या तान भेटून देऊया. फाल्यांच्या दिसा एकल्या भावाक हांगासर ताचे विजाचे हियरिंग आसा विशेष सोम्याच्या तान भेटून देऊया. सगळे लिगल इश्यूज सोम्याच्या तान समर्पण दिवन
येऊ तर सांगत आहे म्हणून 5 कोटी रिपीट करूया. एक्झोडस 14:14 Exodus सर्वेस 14:14 पुरुष तुमच्या सर्व खातीर तुमच्या जुस्तलो खातीर जुस्तलो शांत तुम्ही रवा. शांत राहा. एक्झोडस 14:14 Exodus Exodus पुरुष 14:14 तुमच्या सर्वेस खातीर जुस्तलो तुम्ही तुमच्या शांत खातीर रवा. तुम्ही शांत राहा. एक्झोडस 14:14 Exodus 14:14 सर्वेस पुरुष तुमच्या खातीर जुस्तलो शांत रवा. एक्झोडस Exodus 14:14 14 verse 14 14:14 तुमच्या सर्वेस खातीर पोर जुस्तलो तुमच्या खातीर जुस्तलो शांत रवा. एक्झोडस Exodus 14:14 14:14 सर्वेस पोर तुमच्या तुमच्या खातीर खातीर जुस्तलो जुस्तलो तुम्ही शांत रवा. रवा. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझ्या समय असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Maria देवाची माफी खातीर विनंती करत आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझ्या समय असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Maria देवाची माफी खातीर विनंती करत आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझ्या समय असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Maria देवाची माफी खातीर विनंती करत आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Proverbs 12:11 जो आपले भयंत शेत काम करता ताका भरपूर खाण मिळता पण जो व्यर्थ वस्तू फाटल्यान वेता ताका बूद ना. जो आपले भयंत शेत काम करता ताका भरपूर खाण मिळता ताका भरपूर खाण मिळता. आज विशेष समर्पण देऊया. आम्ही असले राष्ट्र सुम्याच्या समर्पण देऊया. आम्ही सगळे कंच्या राष्ट्रात आम्ही असो कुवेटात दुबई या कॅनडा ऑस्ट्रेलिया UK कंच्या जाग्यात आम्ही मग ऐकता आम्ही थंयसर गेल्या काम करूंक वावरूंक मागया दोनी हातय रुबान मागया जाता जाल्यार दिनबियर पडया मागया आम्ही पाय दवरले ही सुवात हे राष्ट्र आशीर्वादित करसम्या. या राष्ट्राचेर जावचे सगळे सगळे बिझनेस फळा बरी जावं दी. बऱ्यो कंपनी उद्योग येऊं दी. बरे प्रोजेक्ट येऊं दी. बरे इन्व्हेस्टर मेळूं दी. या राष्ट्रांत विशेष तरान देवाचे महिमे खातीर त्या सर्गेंच्या बापाचे महिमे खातीर त्या रचणाराचे महिमे खातीर या राष्ट्रांत जाऊनचे हर एक बिझनेस सक्सेसफुल जाऊं दी. हर एक बंद पडले बिझनेसा उक्ती जाऊं दीत. हर एक लॉसर असले बिझनेसा चेंज जाऊन प्रॉफिटान बदलून दीत. कॅन्सल जाल्ले प्रोजेक्टा परतून मेळून दीत. कितल्या जणांचे टर्मिनेशनाक प्लॅन केला सगळे चेंजेस जाऊं दी. आज विशेष एक भयण इंटरव्यू घेते असा विशेष समर्पण दिवन मागया थंयसर त्या भणवेतान तसो देवा सोत मध्ये कसलन वरदी विशेष तरान मागया. आज किती जण वर्सांतान वावूर नसत तांच्या हातान काहीच उरतेत ना. आज विशेष स्वामी तांचेर काकूळ दाखोवन हर एक ब्लॉस उक्ते करून दी. तांच्या बॅलन्साचेर तांच्या वावराचेर तांच्या सॅलरीचेर तांच्या जोडीचेर देवाची आशीर्वाद देवाने देऊन सांगत आहे म्हणून येऊ तर 5 कोटी रिपीट करूया. एक्झोडस 23:25 तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची आणि हांव तुमच्या कानाचेर आणि पिडाशिरा तुमचे ताम पयस करतलो. एक्झोडस 23:25 तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात आणि हांव तुमच्या कानाचेर आणि उदकाचेर आशीर्वाद घालतलो आणि पिडाशिरा तुमचे ताम पयस करतलो. एक्झोडस 23:25 तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात आणि हांव तुमच्या कानाचेर मुझो आशीर्वाद घालतलो आणि पिडाशिरा तुमचे ताम पयस करतलो. एक्झोडस 23:25 तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात आणि हांव तुमच्या कानाचेर आणि उदकाचेर आणि पिडाशिरा तुमचे ताम पयस करतलो. एक्झोडस 23:25 तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात स्तुती करची आणि हांव तुमच्या कानाचेर आणि उदकाचेर मुझो आशीर्वाद घालतलो आणि पिडाशिरा तुमचे ताम पयस करतलो. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सगळ्या असा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू.
भाग्यवंती मरिये देवाची देवाची माया, माफिया आम्हा खातीर पापियांका विनंती तीर कर, विनंती आता कर, आणि आता आमच्या आणि मरणाच्या आमच्या वेळार मरणाच्या आमेन. वेळार. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझ्या सवय असा स्त्रिया तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची भाग्यवंती माया, मरिये आम्हा देवाची पापियांका तीर माफिया विनंती खातीर कर, विनंती आता कर, आणि आता आणि आमच्या आमच्या मरणाच्या वेळार. मरणाच्या आमेन. वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझ्या सवय असा स्त्रिया तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये भाग्यवंती देवाची मरिये माया, आम्हा देवाची माफिया पापियांका तीर खातीर विनंती विनंती कर, कर, आता आता आणि आणि आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या वेळार वेळार. आमेन. आमेन. Psalm 43:8 दिसाचे सर्वेस्वर माका आपली कृपा दिता आणि राती ताचे गीत मुझे सवयसा. जीव्या देवाक मुझे प्रार्थन, जीव्या देवाक मुझे प्रार्थन. दिसाचे या सोमवाराच्या दिसा, या सोमवाराच्या या सकाळी सकाळी या सोमवाराच्या दिसा सर्वेस्वर मका आपली कृपा दिता. आज मका काम करूं, आज मुझे जबाबदारी बराबरशेन करूं, आज हांवें करूं कसलें काम सारख्या रितीन करूं, आज पेल्याचो मोग करूं, पेल्याची कुमोग करूंक, आज म्हज्या कुटुंबात समाधान हाडचे खातीर हांवें पेसा हाडूंक, आज म्हज्या कुटुंबाच्या हर एका सण्या सांगाता समाधानीन उलोवंक. आज आयच्या दिसा या सोमाराच्या दिसा तो सर्वेस्पर म्हाका आपली कृपा दिता. या लेण्याच्या हर एकल्यांक आज देवाचे उतर म्हणटा, दिसाचे आयच्या दिसाचे सर्वेस्पर म्हाका आपली कृपा दिता. आज तुम्ही ती कृपा माग्या, दोन्ही हातांचे वयर पारया माग्या. कितले जणांनी आमच्या लागीं मागोंक सांगला पिटिशना गेल्यान विशेष सोम्याच्या समर्पण देवया. रिना म्हणल्या बहिणीच्या सगळं कर्ज समाजाच्या समर्पण देवया. विशेष समर्पण देऊन माग्या. जोयल म्हणल्या भावाक विशेष समर्पण देवया. ताका बरें काम मेळच्या पासून सगळे कामाचे सगळे अडखळ्यो पयस जावच्या पासून विशेष इवेत म्हणल्या बहिणीचे सगळे जाग्याचे इश्यूज सोम्याच्या समर्पण देवया. समर्पण दिवया. या दिसांनी कितली भुरगीं एक्झाम बरयते आसात. विजडम 7:7 हांवें मागले आनी म्हाका समजून मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जाणवाय सत्म म्हजे शेयलो. विशेष सत्म त्या भुरग्यांक सलोन दी. कितले जाणां पिडेस्त आसात. सिल्विया म्हणले भयणीक विशेष त्या सोम्याच्या पांयां तळ्या दवरया. तो सोमी काकूळट करून दी. सुमार 4-5 महिन्यात जावन 4-5 महिन्याचे चड जाले ते कुटुंब मस्त कष्ट अनुभव करते सा, मस्त सफरिंग. विशेष माग्या तसो मी त्या कुटुंबाची काकूळट करून दे. जेजू लूक 17:13 जेजू मिस्त्री आज या कुटुंबाची काकूळट कर. एकली बहीण त्याच्या युट्रसान फायब्रॉइड्स आसा म्हणा डॉक्टर. विशेष ते सगळे जेजू आपलो दे फायब्रॉइड्स. जेजूच्या आंबोलीक रक्ताच्या बळान ते सगळे फायब्रॉइड्स मेल्ट जावन वचून थंयसर समर्पण दिवया. रोजलीन म्हणल्या बहिणीक विशेष सोम्याच्या समर्पण देऊन माग्या. ज्या कुठे असले हर एक पिढा जेजू आपण गोड कर दे. काकूळ दाखव दे. राखी म्हणल्या भावा समर्पण देवया. कितले जण ल्हानशी भुरगीं पिड्यांत आसात, आयसीयू सिरियस आसात, व्हेंटिलेटर आसात, किमो घेते आसात. कितले जण विंगड पिडा. आज हार्टाचे समस्ये, पाठीचे कण्याचे समस्ये, चड वेळ बसोंक जायना, चड वेळ न्हिदोंक जायना, चड वेळ उबा रावंक जायना. कितले जाणांक तांची पिडा डायग्नोज जावना. सगळे आमचे कर्ज त्या सोम्याच्या हातान समर्पण देवया. दोन्ही हात वयर बारया. हे सगळे जमत सोम्याच्या समर्पण देवया. आमचे स्पिरिच्युअल डायरेक्टर फादर अँटनी लोपेस विशेष देव तांकां जाणवायन बरो दे. आशीर्वादान बन तांचे मिसावाचे सोम्याचो आशीर्वाद देवन येवं दे माग्या. आमची सगळे जमत ही कोर टीम, आमचे लिडर्स आणि सगळे कोर टीम आशीर्वाद अनुभव करू दे. देवाच्या देण्यानी बरो दे माग्या. पॅरिस, कुवेट
आणि कॅरिस वेटतान माडुनर्ची सगळे मिसावा 22nd यूथचे प्रोग्राम सिटी गरजेचे विशेष सुम्याच्या तन भेटन दिव्या या बुधवारा राती 10 ta 11 वरा इंडियाचा टाइम कोविडचा टाइम 7:30 ta 8:30 विशेष ब्रदर दीपक कुमार आणि त्यादी स्टॉक दिथले सिस्टर डायसी विशेष तांका सुम्याच्या तन भेटन दिव्या या ब्रेसराची माग्नॅझम सुम्याच्या समर्पण दिव्या ब्रदर फ्रान्सिस लोबो समर्पण दिव्या तांका बरी भलायकी तो देव फावो करून दे सगळे आमची मिसां आमची चिल्ड्रन मिनिस्ट्री सगळ्या भुरग्यांक समर्पण दिया सगळ्यो गरजो समर्पण दिवन सांगा त्या म्हणून येऊ तर 5 फावटी रिपीट करया मॅथ्यू 7:7 मागा आणि तुम्ही घेतल्याच सोदा आणि तुमका तुम्ही घेतल्या मिळतले सोदा तुमका मिळतले मॅथ्यू 7:7 आणि तुम्ही घेतल्यात मागा सोदा आणि तुम्ही तुमका घेतल्या मिळतले सोदा आणि वडया आणि तुमका तुमका मिळतले मिळतले आणि तुमका मॅथ्यू 7:7 मॅथ्यू मागा आणि तुम्ही 7:7 घेतल्यात मागा आणि सोदा आणि तुमका मिळतले सोदा वडया आणि आणि तुमका तुमका मिळतले वडया आणि तुमका मॅथ्यू 7:7 मॅथ्यू मागा आणि 7:7 तुम्ही मागा घेतल्यात आणि सोदा आणि तुमका तुम्ही मिळतले घेतल्या सोदा वडया तुमका आणि मिळतले तुमका वडया मिळतले तुमका मिळतले मॅथ्यू 7:7 मॅथ्यू मागा 7:7 आणि तुम्ही मागा घेतल्यात आणि तुम्ही घेतल्या तुमका मिळतले तुमका वडया आणि मिळतले तुमका वडया आणि तुमका जातले मिळतले नमान मरिये कुरपेन भरले सुमी तुझे सवय असा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कृपेचे फळ जेजू भगवंती मरिये देवाची उपयोग खातीर करतानीच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कुरपेन भरले सुमी तुझे सवय असा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कृपेचे फळ जेजू भगवंती मरिये मरिये देवाची उपयोग खातीर करतानीच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कुरपेन भरले सुमी तुझे सवय असा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कृपेचे फळ जेजू भगवंती मरिये देवाची उपयोग खातीर करतानीच्या मरणाच्या वेळार दोन्ही हातांचे वैर बार्या एक अर्जंट पिटिशन विशेष रान एक 10 वर्षाचे भुरगे विशेष रान त्या भुरग्याक समर्पण दिवन मागया त्या भुरग्याक कार्डियाक अरेस्ट जाला आणि आता व्हेंटिलेटर आसा 2 कार्डियाक अरेस्ट जाला 10 वर्षाचे भुरगे विशेष रान त्या समयाच्या समर्पण दिव्या आणि या लाईनी कितले जण असतात सम विशेष समर्पण दिव्या आमचे सगळे गरजो पिडाशिडा उणेपण त्या युट्यूबाचेर सगळे दीस कोण मागणे आमच्या ऐकतात तांकां समर्पण दिव्या तांकां सगळ्यांक देव स्पर्श करू दे हे मागणे ऐकता देव तांकां स्पर्श करू दे आज हे मागण्याचे लिंक हेरांक धाडूंक ग्रुपांनी शेअर करून हेरांक या मागण्याच्या मते विशयान सांगूंक देव आमकां कृपा दिवन दी या मागण्याच्या मते मुखांत सड लोक सुम्यात येवन दीत म्हण सांगाते म्हणून मागया हालेलुया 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 जेजू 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 हालेलुया जेजू जेजू हालेलुया जेजू जेजू हालेलुया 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 जेजू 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 स्तुती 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 हालेलुया रिया रिया हाइना जियाना जानी इवेंट डेंझेल हेनरी मार्गरेट लिस्टन मिल्बन जॉइस रॉबर्ट माइकल मेरी डेरेल निर्मला निवान हिल्डा जसिंता नितेश सिल्विया जेन अनोरा बेनेडिक्टा एंडी जूलियट स्टेफानी जेसन स्टीफन लाविटा लीना वाज लिविन वलेरियन सोनल ऑडलिन मारिया फेरावो नैन्सी डेसा नैन्सी लोबो रीटा डिसूजा शारोन सिरिल आणि कैसी सिल्विया सांसिया एरन ऑस्टिन वीटा रंदा रॉकी रेनविक रीना अरुण टेरेसा काश्मीर ट्रॅव्हर अनिल सविता ग्लोरिया देवया हर एकाच्या भुरग्यांक तुझ्या हातान समर्पित देवा तुझी उदार बेसावा आशीर्वादा या सोमाराच्या दिसा हर एकल्याने अनुभव करजे सोम्या जेसू तुझी आशीर्वादांचो अनुभव करताना हेरांक तो अनुभव को मेळच्या बरे विशेषण हेरांक तुझी वळख मेळच्या बरे हेरांक आम्ही क्रिस्ताचे साक्षीदार जाऊन जियोच्या बरे ती कृपा हर एका तुझ्या भुरग्यांक दी आज भायर भितर हर एका तू हर एकला राखणे सांभाळणे सलयन मागता आमेन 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 नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सवय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू
भाग्यवंती मरिये देवाचे देवाचे मेव मेव प्रियंका प्रियंका तेरुनातिका तेरुनातिका रतानी रतानी आमच्या आमच्या मग्न मग्न छावळार छावळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या जशात तू स्वतः आणि सदा सर्वदा आमेन. प्रेज द लॉर्ड. देव तुमका हर एकला आयसोतीस आशीर्वादाने बेसावानी आणि कृपेन बरोदी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आमेन. Praise the Lord. Good morning to all. Praise the Lord.